म्हज्या मोगाल भाव भयणानो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार दिता। हो म्हजो आनी एक व्हिडिओ। ह्या व्हिडिओन हांवें जी वळख म्हाका मेळ्ळ्या ह्या पवित्र पुस्तकांतली तें सोत तुमच्या मुखार दवरता। तर भाव भयणानो, जेजूचें उतर सोत वाट आनी जिवीत, पूण कशें ताजी सजमणी नासतना आयज जायत्या जाणांचो इबाड जालोलो आसा। जायतीं जाण आयज काळुकान आनी पातकान कश्टोन आयज तांचो शेवट जालोलो आसा। देखून पवित्र पुस्तक ताजो कचरो करून दवरला मनशांनी आनी तें पांयां दाडा माडयलां। ताका लागून शिकोवन दितेल्यांचे दोळे मातये भाशेन कुड्डे जाल्या, कान बेरे जाल्या आनी जीब मोनी जाल्या। देखून देवाच्या उतराचो वालोर आयज पर्यंत कळोंक ना। तर आमी संवसारान कितलेंय शिकप केलें आनी केदे व्हडले शिकपान आमी तजवीज दाखयली जाल्यार देवाचें उतर शिकपान ना। कित्याक जेजूनच म्हणलां, वयरसान आयल्या बगर कोणाच्यानूच देवाचें उतर चाखूंक जायना। कित्याक जो संवसारांतलो तो संवसारा प्रमाणे जियेता आनी संवसारा प्रमाणे चलता आनी संवसार ताका मान दिता। पूण जो देवाचो तो देवाच्या उतरांनी जियेता आनी देवाच्या उतरांनी चलता। कित्याक देव ताका माप मेजप नासतना आपली पदवी दिता आनी तेंच संवसारान तो मनशा मदेकत देवाक जाय ताका तो उजवाड आनी मोग फावो करता। देखून देवाचो आवाज स्वताचो तो येवच्या आदीं मरोण्यान असो ताळो आयकूंक आयलो। जुआंव बावतिस्ट ही क्रिस्तांव धर्मान एक मस्करी करून दवरला, एक हेबाळां करून दवरल्या, एक मौजेचें हातियार करून दवरलां। मौजा मारपाचें, खावपाचें, जेवपाचें, पियेवपाचें आनी भायांनी उडक्यो मारून आयज ही फटिंगपणां करून संवसाराचे कायदे शिकयतात। हे वडिलांनी करून दवरलेलें फटिंगपण आयचे पिळगेक एक माल्लिसांव जावन आसा आनी ते आयज घराबे निसणपणांक पडलेले आसात। देखून भाव भयणानो, आयज जिवितांत भितर सरूंक म्हाका जायतो वेळ लागलो। देवाचें उतर तो सोंपें जाल्यार तें रोखडेंच मनीस गिळटले आसले आनी मनीस आयज सगळें बरें करतले आसले। पूण आयज देवाच्या उतराक कितली पिडापीड आसा, कितलो अपमान आसा, कितलो दुमाडो आसा आनी कितले कश्ट आसा ते आयज ह्या जिवितांत हांवें अणभवले आनी जायतें म्हाका आयज ह्या देवाच्या उतरांत बरें मेळ्ळें। हांवें कश्ट भोगले पूण ते कश्ट म्हाका देवान धाडूंक ना आनी देवान दिवंक ना, पूण म्हज्या फटिंगपणान आनी म्हज्या कर्तुबांक हांवें ते भोगले। कित्याक म्हाका जिविताची वळख नासली। हांव क्रिस्ताचें नांव घेवन जियेतालो पूण क्रिस्ताची वळख म्हाका मेळूंक ना। संवसाराचे कायदे पाळटालो पूण त्या कायद्यांनी कितेंच बरें म्हज्या जिवितांत घडोंक ना। पूण सगळे जिवितांत हांवें भोगले ते कश्ट, पिडा, दुयेंसां आनी दोतोर आनी वखदां हेंच म्हजें जिवीत आसलें। तेन्ना एक ताळो म्हज्या जिवितांत हांवें आयकलो आनी होच तो पास्टर जेन्ना जेजून ताका टीबी हॉस्पिटलान मरणांतलो जिवो केलोलो आनी आपल्याक मेळ्ळेलें जिवीत ताणें धांकडें घालून लिपोवन दवरूंक ना, पूण सगळे माजार उक्तें करून देवाच्या उतराक आसा ती पदवी मनशा मदेकत दाखयली। ताणें देवाचें उतर इबाडूंक ना, हो देवाच्यो मस्कऱ्यो करूंक मनशांक दाखोवंक ना, पूण जे ताजेशी येतले, कश्टवतले, हारीन धरलेले, जे मनशाचे कुडीक घाये पडटात जिवी आसतना, किडे पडलेले, जे आयज मनीस मनशांचेर मेडे ओतमे देंवसार बसतात आनी अशे मनीस कश्टवतात संवसारान आसतना, जे आयज घराबे जे देंवसाराक मान दिवन जियेलेले, गायांनी शिरापांनी जियेलेले, दुसऱ्याचें पाड घातलेले, फटिंगपणां केलेले, असल्या जिवितान आसलेल्या मनशांक आयज ह्या पास्टरान जेजूची खरी वळख दाखयली
आपणाक कशें जेजून जिवीत दिला, आपणाक कसो जेजून 3 दुयेंसांतलो एक वखद नासतना बरो केला आनी जेजू कसो संवसारान मनशां मदें जियेता तर तो जिवो आसा आनी ताका वळखून घेतल्याक तो वळखता हें ताणें उक्तावें करून दाखयलें। पूण ताणें केलेलें हें सगळें मनशां मदेकच याज्ञिकांनी हो कचरो केलो आनी ताजेर फर्मोण मारलें आनी लोकांक ताजेशी येवपाचें बंद करून लोकांच्या मनान काळूक घातलो, कित्याक तेच काळुकांतले। आयज ताचें सवें काळूक आसा, ताणीच देवाक सारको वळखूंक ना, कित्याक ताणी देवाक तर वळखलो जाल्यार आयज जेजूच्या रोगताचेर ते अनउपकारी जावचें नासले आनी जेजूक ताणी दूख दिवचें नासले, जेजूक ते सोबे माजार लोचेक घालचे नासले आनी ते माल्लिसांव घेवन आपल्या जिवितान कश्टान मरचे नासले, तर तांकां जिवीत मेळटलें आसलें आनी तांकां मेळिल्लें जिवीत आयज कशें मनान ते दुसऱ्यांक सोवें दितले आसले। पूण नाटकायेचे देखून आयज ताणी ही नाटकाय आपल्या जिवितान घेवन आयचो दीस पर्यंत ते ह्या फटींगपणाचे जिवितान जियेतात, कित्याक आयज हें सगळें म्हज्या जिवितान हांवें अणभवलें आनी पळयलें। हांव तांचेर फर्मोण मारिना, पूण तांची कर्तुबां जी हांवें म्हज्या काश्या दोळ्यांनी पळयल्या आनी जी उतरां म्हाका मेळ्ळ्या तींच हांव तुमकां उक्तावीं करतां, कित्याक सोत वाट जेजू ताच्या बरोबर आमकां आनी दुसरो देव ना। एकाच देवाक मान आसा आनी ताणेंच तो आमकां दाखयला। देखून संवसारान मनशांनी करून दवरलेले धोरम, मनशांनी करून दवरलेले देव आयज आमकां एका दुयेंसा वरवीं आयज ही शिकवण दाखयली, कित्याक मनशांनी केलेले देव आनी मनशांनी केलेले धोरम सगळे निर्फोड जाले, पूण जेजू स्वताचो आनी जिवो तो निर्फोड जावंक ना। देखून आमचे मागणे आयज बंद करिनासतना आनी भियेनासतना आमी देवाक वाखाणलो ह्या कोरोनाच्या वेळार। आनी आयज अशें आमकां आयज ह्या पास्टरा वरवीं आयज वळखूंक मेळ्ळें, जें ताणें आमच्या काळजांनी रिकोयलेलीं की देवाची जिवी उतरां ती निर्फोड जाली ना, तर आयज आमचेर पिडा दुयेंसां आयज जेजून बरी केली आनी दाखयलें आपूण जिवो आसा। पूण मंदिरांनी आयज तें लिपोवन दवरलें आनी काळूक मनशाच्या जिवितान घातलेलो आसा। देखून मनीस काळुकान उठता, काळुकान नाचता आनी देवाचेर अपमान करून देवाचें उतर पांयां तळा मोस्तूंक सोदता, देवाचेर आड झुजूंक सोदता आनी देवाक पिडापीड दिवंक सोदता, देवाचो कचरो करूंक सोदता, देवाच्यो मस्कऱ्यो करूंक सोदता। पूण भाव भयणांनो, हें सगळें आमी केलें जाल्यार कसलोच आमकां फायदो जावचो ना, कित्याक हांवूय त्याच धर्मान वाडलां, पूण ह्या धर्मान म्हाका कितेंच वळख मेळूंक ना। जेन्ना ह्या देवाच्या स्वताच्या उतरान भितर सरून हें देवाचें जिवें उतर हांवें चाखलें आनी तेन्ना ताजी घडसाण म्हाका कळ्ळी। आयज तेच घडसाणी म्हजें जिवीत हांव चलयतां आनी त्याच देवाच्या स्वताच्या उतरान येतेल्या दुमाड्याचेर, कश्टांचेर आनी पिडेचेर जैत व्हरतां, कित्याक एकलोच देव खरो, एकलोच देव जिवो, ताच्या भायर आनी दुसरो ना। देखून आयज म्हाका जायती पिडापीड मनशांनी दिली, जायते अपमान केले, जायते म्हजें नांव उबयलें आनी आख्ख्या वाड्यांत आनी गांवांत जायती म्हाका पिडापीड आनी दूख मेळ्ळें। पूण हें सगळें देवाक कित्याक पाड घालूंक ना, ह्या मागण्यांनी भितर सरून म्हाका कोणाक अपमान करूंक दाखोवंक ना, गायी सोवंक दाखोवंक ना, शिराप घालूंक दाखोवंक ना, पूण जेजून म्हजें जिवितान आसलेलो काळूक म्हाका उक्तो केलो आनी तेन्ना सोत वळखूंक पावलो। देखून हीच उतरां आयज तुमच्या कानार सादयतां। आयज कॅन्सर, आयज कोणें कॅन्सर मनशाक घातले काय, आयज ही दुयेंसां मनशाची कुडीक रिकतात ती, आयज मेडे वतमे मनशाचेर बसतात ते वर्सांची वर्सां, आयज मनशाक ते बांदून दवरतात आनी मनशाचें जिवीत इबाड जायत वता। तर हें कोणें घातलें काय, आयज जेजून घातलें काय, जेजून मनशाक पिशे केले काय, जेजून मनशाचेर देंवसार बसयले काय, जेजून मनशांक पिडा आनी दुयेंसां दिली काय, जेजून मनशाक हातूंतणार कश्टांक सांडले काय, जेजून मनशाचो इबाड केलो काय, जाल्यार जेजू ह्या संवसारान येवन अपमान भोगून, कश्ट सोंसून, दुमाडो घेवन, लॉस भोगून ह्या खुर्साचेर कित्याक मेलो काय। आयज भाव भयणांनो, ह्या प्रश्नाचो जबाब आमचेच मदें आसा। देखून देवाचें उतर कोणाकूच फुटयना, कोणाकूच नाडिना आनी कितेंच वांकडें देवाच्या उतरान मेळना, खंयसरूच पुस्तकार मेळना जेजून मनशाचेर कस घाल्ल्या म्हूण, जेजून मनशाक पिडा दिल्या म्हूण,
जेजूक मनशाक हातून लिदोयला म्हण, पण आयज अशें पुस्तकार मेळटा जेजून बुड्डे आसलेल्यांचे दोळे तांकां परतून दिले, भेरे आसलेल्यांक ताणें नवे कान दिले, मोने आसलेल्यांक ताणें नवी जीब दिली, तोटे आसलेल्यांक ताणें नवे पांय दिले, धरण आसलेल्यांक ताणें उबे केले, तर मालदिसां घेवन जियेतेल्यांचे मालदिसां काडून तांकां सुटका दिली। आनी बरें जिवीत जेजूच्या उतरांनी आयज मनशाक मेळ्ळें जाल्यार मनीस जेजूच्या उतराक कित्याक जळटा गाय। आयज भाव भयणानो, आयज मनशाच्या भितर आसा तो सैतान, कित्याक जेन्ना हे मातयेक मनशाक ल्हान आसतना ही भेट करतात, तर आयज भाव ती म्हणटा तेन्ना भुरग्याक ते मातयेक भेटयतना ताका कुड्डो भेरो आनी मोनो करता, आनी तेन्ना सैतान ताच्या जिवितान रिगता। देखून देवाचें कितेंच तो ओळखूंक पावना, देवाचें कितेंच सत ताच्या जिवितान वचना, आनी कितेंच देवाक तो आयज आपल्या जिवितान घेवंक पावना, कित्याक हें म्हजेच वरवीं आयज म्हाका ओळखूंक मेळ्ळें। जेन्ना ह्या उजवाडान जेजून म्हाका हाडलो आनी म्हजे दोळे काळुकांतले उक्ते केले, तेन्ना म्हाका ह्या पुस्तकान आसलेलें सत आयज ह्या पवित्र स्नाना वरवीं म्हाका ओळखूंक मेळ्ळें। तर आयज देवान मागलेल्या मनशाच्या हातींतल्यान हांवें हो स्नान घेतलो आनी तेन्ना म्हजे दोळे उक्ते जाले, कान उक्ते जाले आनी जीब उक्ती जाली, आनी म्हजी कर्तुबां म्हाका ओळखूंक मेळ्ळीं। देखून मंदिरांनी आयज मनशाचें जिवीत ह्या बांदपासान बांदून घातलेलें आसा। देखून आयज वडिलां गाडयांगेर पावतात आनी आपल्या भुरग्या माडांक बांदून दवरतात आनी कश्टायतात, आनी ते कश्ट मागीर भुरग्यांचेर येतच भुरगीं तडमळटात आनी वडिलां मागीर मरण येतात। ते मालदिसां भुरग्यांचेर येता तेन्ना तांची सुटका कोणूच करूंक पावना। आयज म्हजी सुटका आयज जावची नासली, कित्याक हें म्हाका देवाचें उतर आनी हो पास्टर म्हज्या जिवितान म्हाका मेळोना, तर आयज म्हजें जिवीत हाल आनी हडवड्याचें जातलें आसलें आनी म्हजो शेवट ह्या पातकान म्हज्या आत्म्याचो इबाड जातलो आसलो। देखून भाव भयणानो, हें सत हांव तुमकां तुमच्या कानार सादयतां, कित्याक आयज म्हजें सगळें हें घडलां आनी हांवें तें अणभवलां। देखून तुमी हें सत मानून घेयात वा घेयनाकात, कित्याक जो दीस येतलो तेन्ना मनशाचे अशे हाल आनी हडवडे जातले आनी असो मनशाचो इबाड जातलो। देखून आयज जेजू संवसारान येवचे आदीं ताणें मनशाचो रस्तो उक्तो करून आपलो बाकणार ह्या संवसारान धाडलो, आनी तो बाकणार जोआंव बावतीस्त जेन्ना जोआंव बावतिस्तान संवसारान येवन आयज ताणें कितें केलें, तो सोरो पिवंक ना, ताणें गायी सावंक ना, वा ताणें दुसऱ्याचें पाड घालूंक ना, पूण तो ल्हान आसलो तें आमकां पुस्तक दाखयता, पूण उपरांत देवान ताका व्हड केलो आनी जर्दाना लागसार गांवां गांवांनी वचून पातकाचें भोगसाणें मेळचे खातीर मत बदलचें एक स्नान करगटीत तो भोंवतालो। जशें इसायास बाकणारांची उतरां पुस्तकार बरयल्यान ह्या प्रमाणे आड्डतेल्याचो ताळो सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात, दोरेक व्हड भरून येतलो, दोरेक दोंगर आनी पर्वत सकयल पडटलो, वांकडे तिकडे मार्ग नीट जातले आनी गुड्या फातरांचे आसात ते सुडसुडीत जातले आनी आख्ख्या मनशाक देवाचें तारण पडयतलें। अशें देवाचें उतर तो परगडटालो आनी उदकांत स्नान दितालो आनी पातकाचें भोगसाणें घेवन आयज मनशाक तो उलो मारतालो। ताणें ह्या उदकांत तांकां स्नान दिवन तांकां जेजूचो रस्तो उक्तो केलो। आयज पवित्र पुस्तक आमकां जोआंव बावतिस्ता वरवीं देवाचें बरेंपण दाखयता, न्हय बेबतीकाय, न्हय फटिंगपणां, न्हय गायो आनी शिराप, न्हय पोजडें जिवीत, तर भाव भयणानो, संवसारान मनशांनी केलेले फटकिरे कायदे जे वडिलांनी करून दवरलेले ते आयज पर्यंत मनीस पाळून येतात आनी देवाक सगळे माजार हकमान करतात, जेजूचें उतर पांयां तळा मोस्तितात आनी जेजूक पिडापिडांनी दूख दितात। जाल्यार मनशाक संवसारान जिवी आसतना कश्ट कित्याक भोगूंक पडचे ना, मनीस कित्याक कश्टान आनी हाव जावन मरचो ना, कित्याक देवाचें उतर हें पांयां तळा माडून ताजो कचरो करून ताज्यो मस्कऱ्यो करून देवान दवरूंक ना, पूण त्या उतरा वरवीं मनशाचें जिवीत उजवाडावचें, मनशाचें जिवीत आयज देवाच्या मुखार स्वताचें जावचें आनी मनशान आपलें सगळें वायट जिवीत सोडून
देवाक स्वतान ओळखून घेवन देवाक वाखाणचो हीच देवाची खोशी आसली. पूण मंदिरांनी हो सगलो काळोख करून दवरलो देखून आख्ख्या संवसाराक आयज हे कश्ट आनी दुमाळो आयज मनीस पळयतात. कित्याक जेजू क्रिस्तांव धर्मान आयलो आनी जेजू क्रिस्तांवांनी वळखलो, न्हय हिंदूंनी व मुस्लिमांनी. कित्याक कोणाकूच ताची खबर आयज नासली, कोणूच ताका आयज पर्यंत मानून घेनात. कित्याक आयज ताचें सत मंदिरांनी लिपोवन दवरलां देखून जेजू संवसारान आयलो तो क्रिस्तांवच पासत न्हय पूण सगल्या पासत. कित्याक ताणें अशें परगट केलें जेजू तर देवाक कोण ओळखून घेता स्वतांक तो देवा मुखार आसा देखून ताणें जाजेशी येतेल्या मनशांक तो कुड्डो भेरो म्हणो कसल्याय धर्माचो तो जावं तो देवाक ओळखून घेता तर ताका ताणें ताजे दोळे उक्ते केल्या, ताजे कान उक्ते केल्या, ताची जीब उक्ती केल्या आनी ताका उजवाड दिला, ताका आयकूंक दिला, ताका चलोवंक दिला. तर ताणें दुसऱ्या धर्माचें म्हूण पयस काडूंक ना. कित्याक तो म्हणटा तर एकूच दार आनी त्याच दारान भितर सरूंक जाता, दुसरें आनीक दार ना. देखून मनशांनी केलेले कायदे सगळे निर्फोड जातले, मनशांनी केलेले धोरण सगळे निर्फोड जातले, मनशांनी केलेली फटिंगपणां संवसारांत ती सगळी निर्फोड जातली. तर एकाच देवाक ओळखून घेना जायत जाल्यार आनी एकाच देवाची पुजा करिना जायत जाल्यार सगळे निर्फोड आनी इबाड जातले. कित्याक तीच परगटणी जेजून संवसारान येवन मनशां मदें दवरल्या आनी तीच ताजी स्वताची परगटणी आयज पवित्र पुस्तकान मेळटा. देखून भाव भयणानो, जेव्हा बावतिस्ताच्यो मस्कऱ्यो करतात तर अरे अरे रे रे घुंवता रे, तर मोगाच्या भाव भयणानो कितें घुंवता तें पळयात. कित्याक तुमचें जिवीत सैतान आपल्या हातीन घुंवडायता, तुमचें जिवीत तो आपल्या हातीन घेवन आयज तुमकां नाचयता, तुमकां सगळें कुसां मोडायता आनी तुमकां शेवटिता. कित्याक तोच तो सैतान आयज ताणें मनशाचो इबाड केला आनी आयज पर्यंत तो करता आनी 2000 वर्सां ताका सुटका दिल्या. तर आख्ख्या संवसाराक तो मनशाच्या जिविताचो इबाड करून फुडें चल्लोलो आसा. देखून मनशाचे दोळे तो कुड्डे करता, कान बेरे करता, जीब मोनी करता, मनशाक तो सुबेर बायेन दवरता, पदवेन दवरता, व्हडपणान दवरता, फटिंगपणान दवरता, देवाच्या उतरा सरशिलो पयस काडटा. कित्याक तो ताका आपल्या ताब्यान करूंक सोदता. देखून मनीस फटकिरो देखून आनी देवाची ओळख ना देखून आनी देवाक मानून घेना देखून ताच्या चपक्यान पडटा आनी तो मनशाक वेळो घालून आपल्या ताब्यान करून सासणाच्या उज्यान ताचो आत्मो इबाड करून उडयता. देखून भाव भयणानो, संवसारान केलेले कायदे देवाच्या कायद्यांचेर आड घेतात आनी देवाचे कायदे संवसाराच्या कायद्यांचेर आड घेतात. देखून मनीस संवसारान कश्ट होता आनी चडमळटा आनी हाल जावन मरता. तर तुमकां हें देवाचें उतर आयकूंक जोड लागतलें. तुमी घडये हे म्हजेर अपमान करतल्यात वा म्हाका झळटल्यात, पूण भाव भयणानो हें सत हाज्या भायर आनी दुसरें सत ना. कित्याक जेजू आयज किडे पडलेल्यांक आनी कश्ट होतेल्या मनशांक एक वखद नासतना तो बरो करता. आयज म्हज्या खाशा दोळ्यांनी हें हांवें पळयलां आनी म्हज्या जिवितान हें घडोवन आयलां. कित्याक इतलीं वर्सां हे कायदे हांवें पाडून म्हाका कांयच मेळ्ळें ना. अदीक जाल्यार हांव थडमडलो, अदीक जाल्यार कश्टवलो, अदीक जाल्यार देवाक हांव अपमान करूंक पावलो, देवाक लोचेक घालूंक पावलो, देवाच्यो मस्कऱ्यो करूंक पावलो. सगळें वायट जिवितान करून हांव जियेलो. कित्याक देवाचो मोग म्हाका मेळ्ळो ना. देव कितलो मोगाळ, कितलो काकूटसार आनी कितलो दयाळ तें कळ्ळें ना. देखून फकत जिबेन आमी म्हणटात देव मोगाळ, देव काकूटसार, पूण आमच्या जिवितान आसा तो फटकिरो सैतान आमकां सगळें इबाड करून उडयता. तेन्ना तो आमची जिबेंतल्यान सुबेर भायर हाडटा, आमचे जिबेंतल्यान गायी हाडटा, आमचे जिबेंतल्यान अपमान हाडटा, आमचे जिबेंतल्यान सगळें वायट तो करता आनी आमकां त्रासान घालता. पूण ताजी सोजमणी आमकां मेळना. कित्याक ताजो भांगपास ह्या मंदिरान आमकां घातलेलो आनी तो शिराप आमच्या जिवितान आसलेलो आमकां त्या काळोखान दवरता. देखून ते माल्लिसांव आमच्या जिवितांतलें आमी काडून उडयना जायत जाल्यार आमकां सुटका मेळची ना. देखून देवान विचून काडलेल्या मनशाच्या हातींतल्यान म्हजी सुटका जाली. कित्याक देव विसता ताजे सगळें देव आसा. देव विसता
ताजे सगळें देव आपलो वावर फुडें व्हरता. देखून आयज देवान विचून काडी नासतना कोणाच्यानूच देवाचो वावर करूंक जायना. देवान विचून काडी नासतना कोणाकूच जिवीत मेळोवंक शकना. तर कितली सुबेरबाय तुवें उलयली, कितली तुजी ताकद आनी पदवी चलयली, तर देवा मुखार मनशां सदांच जाणा जावं तूं कचरो आनी धूळ देवाच्या पांयाची. कित्याक देवाचें उतर पयलें आनी निमाणें. तूं देवा मुखार कित्याक सुटकाराना. तरी आसतना मनीस आयज देवाची पदवी वळखोन आसतना ते जिबेंतल्यान देवाक जायती दूख दितात, जायतो अपमान करतात, जायती सुबेरबाय उलयतात, जायती पिडापिडांनी दूख दितात. तरी हें सगळें खंय वेता काय, खंयच तें वचना. तर आयज त्या मनशाच्या जिविताक रिगता आनी त्या घराब्यान उरता आनी तेन्ना सगळो इबाड जावंक पावता. देखून भाव भयणांनो, देवाच्या उतराची परिक्षा करूं नये, त्या उतराच्यो मस्कऱ्यो करूं नये, त्या उतराक पिडापीड दिवं नये, वो ते पांया तळा मस्तू नये, वो ताजो कचरो करूं नये. कित्याक तें जिवीत, तीच सुटका आनी तोच मोग. तर भाव भयणांनो, हें तुमी तर मानून घेना जाशात जाल्यार तर तुमचो इबाड आयज सैतान करतलो. कित्याक आयज आख्ख्या संवसाराचो अधिकार आयज ताणें घेतलेलो आसा. देखून मनशाचे कान ताणें धेरे केल्या, मनशाची जीत ताणें मोनी केल्या आनी मनशाचें काळीज ताणें धारून करून दवरला. देखून आयज मनशाक जिवीत म्हणटा तें मेळना. भाव भयणांनो, आयज कश्ट, धुमाळो, पिडापीड, पिडा लागीं पावलेली आसा. देखून असो मनशाचो हाल जातलो अशें आमकां परगट जाता. आयज मनशाक जिवीत म्हणटा तें मेळचें ना. तर कश्ट आनी पिडा आनी धुमाळो आयज मनीस पडयतले, दुस्पट मनीस पडयतले, दुर्दशा आयज पडयतले, भोगो आनी वयेली मारतले. कित्याक असलो वेळ आतां लागीं पावलेलो आसा. देखून हें म्हज्या जिवितान हांवें अणभवलां आनी ओळखून घेतलां तेंच हांव तुमकां उक्तें करतां. भाव भयणांनो, मान जोडूंक न्हय, नांव करूंक न्हय, पूण जे आयज म्हज्या जिवितान जे कश्ट आयलेले आनी आसात तेच जेजूच्या उतरान आनी जेजूच्या रोगतान आयज म्हाका हें बळ आनी शक्ती तो दिता. देखून ताका आर्गां दिता, ताका वखाणटा आनी दिनवासता. कित्याक तोच एकलोच देव खरो, ताज्या भायर आनी दुसरो देव ना म्हूण हांव सत मानतां. देखून हीं दोन उतरां तुमच्या कानार हांवें सादयलां. 24 तारखेर जेन्ना जोहान बावतिस्ताची आमी हो दीस आमी पाळटात, तर भाव भयणांनो, देवाक मानता ते भाशेन तो तुमी पाळचो. देवाक मानता ते भाशेन तुमी देवाक वखाणचो. कित्याक देवाचें उतर सत, देवाचें उतर जिवीत, देवाचें उतर वाट. ताज्या भायर आनी जिवीत ना, ताज्या भायर आनी सुटका ना, ताज्या भायर आनी कितेंच बरेंपण ना. देखून फटकिरे शिकवणींतली कडसरात आनी स्वताचें उतर मानून घेयात, ना तर आयज कसलोच आमकां फायदो जावचो ना. देखून देवाक आर्गां दिता, वखाणटा आनी दिनवासता. ह्या पातक्याक जेजून उजवाडान हाडलो आनी आपलो शिगमेर नासलेलो मोग ह्या पातक्या सगळें दाखयलो. देखून दुनिया तुका आर्गां, महिमा आनी वाखाणणी. आर्गां तुका जेजू. तेच भाशेन पास्टर मांगेलाक काळजांतसान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आपल्या जिवितान भोगलेल्या कश्टांतल्यान, आपल्या भोगलेल्या हाल आनी वडवड्यांतल्यान आयज ताणें हें देवाचें उतर आमच्या काळजांत घातलें आनी आमची सुटका करूंक तो वावुरलो. देखून देवान ताका ताज्या जिवितान अदीक मोग आनी उजवाड दिवचो. ताज्या कश्टांनी ताका बळ आनी शक्ती दिवची आनी हें देवाचें उतर कोणाकूच भियेनासतना अदीक आनी नेटान आनी बळान परगटोवंक देवाचें बळ आनी शक्ती ताका मागता. आर्गां, महिमा आनी वाखाणणी तुका शिवे देवाच्या दिता.